संजय हांव लोक बरोवन दिता 100%. तेच म्हणटा न्हू हांव देव दामोदराचो आशिर्वाद आमदाराचो आशिर्वाद आनी सगळ्या कावन्सिलराचो हे सपोर्ट आसलो म्हणून जावना. तुवें पयला जे म्हणून आतां आमी 2 वर्सां जालीं 2 वर्सान तुमकां प्रत्यक्षाक पयलें तुमी वास्कोन कितें आसलें तें आतां जायना कित्याक तेतून बरे गोश्टी काम केल्या आमदारान क्रॉस ड्रेन्स केल्या कितल्योशे 4 काय 5 क्रॉस ड्रेन केल्या त्याच्या कारणां खातीर खंय तरी फ्लडिंग जायना. बारीक खंय तरी जातलेंच मातशें कितें लोकांक उलोवपाक चान्स जाय म्हणून खंय तरी जातलेंच. हांगा कशी परिस्थिती आहे बाकीच्या एरियान तुम्ही पयला आसतली कशी हालत आहा पूण आमी तरी अजून तरी सेफ आसा. हे खंय तरी मातशें लोकांनी मातशें खंय तरी हे आपणाच्या हितून करपाचें आनी एक घाण सोडपाचें बंद करपाचें. करेक्ट. फ्लडिंग ना जावप हाका खूब कारणां आसा आनी हांव सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा म्युनिसिपालिटीक, हांव देव बरें करूं म्हणटा WRD डिपार्टमेंटाक, हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या इंजिनियर्सांक जाणी 1 म्हयन्या पयलेंच सगळें काम स्टार्ट केल्लें. पळय आमची दोश दिवप ऑपोजिशन आसा म्हणून दोश दिवप व्हेरी इजी पूण जेन्ना पळय लोक हॅपी जाता न्ही तेन्ना एक वेगळेंच तुका वातावरण जाता. आज गेली 3 वर्सां जालीं आमी पळयतात की वास्को भितर फ्लडिंग ना. म्हाका याद जाता जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो कोणे तरी एक व्हिडियो काडिल्लो आनी स्वतंत्र पथावयल्यान तो ट्रिबल सीट वता आसतना ताणें व्हिडियो काडिल्लो आनी फूल उदक भरिल्लें. आमी जेन्ना पसून आमदार जाले आमी क्रॉस ड्रेन्स मारल्यो सगळें केलें. उदकाक कशें आसता उदकाक खंय तरी वचपाक वेवस्थीत वाट जाय आसता. आतां तुमी पळयलें की तुमच्या तेन्ना आमी आतां हांगा आशिल्ले बायणां थंय WRDचें काम चालू आसा आनी उदकाक फ्री एक्सेस दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. फ्लडिंग कित्याक जायना ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना वेवस्थीत जाता तेन्ना फ्लडिंग जायना. ताजी साळकार एकटोच कितें करना हातूंत सगळे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर काम करतात. म्युनिसिपालिटीचे सुपरवायझर जावं इंजिनियर जावं प्रत्येक गोश्ट मॉनिटर करतात. त्या खातीर जाता एक टायम जेन्ना सगळे फोडाफोडी जाल्ली तेन्ना आमकांय मातसो खंय तरी भंय दिसतालो की बाबा फ्लडिंग मातशें जायत काय म्हणून. पूण आमी पळयलें की बरें काम केल्ल्या कारणान हें सगळें सुरळीत जालें. एकाच कडेन आमकां चर्ची कडेन आनी जो ब्लॉक आशिल्लो तोय बी हांवें स्वता उबे रावन आमच्या लोकांक घेवन आमी तो क्लियर केलो. थंय बी आमी आतां तें काम चालू आसा रोड वायडनिंगाचें. थंय आमी एक क्रॉस ड्रेन मारून ताचें परमनंट सोल्युशन काडटा म्हणजे वर्सान वर्स तो परत एकदां येवपाय ना. पळय चुकीनसुनूच शिकप कितें जायना पळय तातूंतसुनूच आपणें शिकपाचें आसता. क्रिटिसायज म्हाकाय खूब करपा जाता पूण म्हाका करपाचें ना. आय एम नॉट इन टू दॅट. हांवें तुमकां सांगलां आमचे कडेन 5 वर्सां लोकांक दिलां. लोकांक बरी सेवा दिवप हें आमचें काम आसा आनी सगळे कडेन तुमी पळयलें जाल्यार आज देर इज नो फ्लडिंग. टीवी कुंडा कडेन फ्लडिंग जातालें, स्वतंत्र पथार फ्लडिंग जातालें, FL होम्सार फ्लडिंग जातालें. दीज आर लो लायंग एरियाज. अजून पसून आमकां बेलापायसून कॉल येवना म्हणजे काम बरें जालां. आमी खुबशीं शेतां डिसिल्ड केल्लीं आसा लास्ट टायमाक. ह्या वर्सा चॅनल्स ओपन केल्ले आसा आनी बरें काम WRDन आनी तांचे कॉन्ट्रॅक्टर बिपीन मात्मे जावं नाजाल्यार बाकीचे जावं आनी सुंदर काम केल्लें आसा. त्या खातीर हें क्रेडीट आमकां मेळटा. काम ते करतात आनी क्रेडीट आमकां नॅचरली तोय सुपरवायज करता, हांवूय पर्सनली सुपरवायज करता, बाकीचे कावन्सिलूय सुपरवायज करता आनी हें सगळें करून आज वास्को भितर आमी सेफ आसा. वास्को खरी थोडे एरियाज लो लायंग आसा पूण त्योय प्रॉब्लेम आमी बाय फुडल्या टर्माक पसून तुमकां हाजे कडेन चर्ची कडेन ब्लॉकेज दिसपाना कित्याक ताका क्रॉस ड्रेन येतली. सो हे सगळे कामां आमी करत आसा. 24/7 लोकांक कशी बरी सुविधा दिवप हें आमी पळयत आसा. आमी तें करत रावतले. 5 वर्सां आमकां लोकांनी दिल्या आनी मागीर आमी आमचें रिपोर्ट कार्ड दितले आनी मागीर लोकां कडेन वतले. बेश्टेच आमी कोणाक क्रिटिसायज केलो ना ताणें करूं नाशिल्लें हाणें करूं नाशिल्लें आमकां करपाची गरज ना. आमकां काम करप आमी आमचे कडेन कितें साधन सुविधा आसा तातूंत मेहनत करप, काम करप आनी रिजल्ट दिवप. बडी घालून दवरते ना ना दवरपा जाय तें. ऑयल एंड विक्रम सर पडशी गो
बाबा हे सांगा इन्स्पेक्शन चालू आहे, आमदार पोल्युशन बोर्ड कितें तुका दिसता हाजेर सध्या? आता 4-5 दीस जाले हांगा एक बोवाळ चल्ला म्हणजे काळें उदीक कित्याक येयला काय म्हणून. पूण आमी पयलें जाल्यार कितें हांगा सिवरेज नसल्या कारणान हें पयलीं पासून घडटा. म्हाजें अख्खें आयुश्य हांगाच गेल्लेलें आनी म्हाज्या किनी इतलो हें आसलेलो कोणाकूच खबर नासलें. दुसरो भायलो लोक मनीस कितें उलयता तेचें आमकां पडलें ना. पूण आमी हांगा रावपी मनीस आनी आमकां खबर आहा आमी हांगा शेतान खेळपी पासून हें उदीक येतालें पयलींसून येतालें. सिवरेज ही आसात कित्याक हांगा सिवरेज लायनूच ना न्हू. कितले आमदार येवन गेले, कितले मंत्री जाले, कितले कोण येवंक ना, कोण कावन्सिलर जाले, कोणीच तेचेर दखल दिवंक ना काय न्हू. ही 40 वर्सांची गोश्ट ह्यो. आतां खंय तरी बाबा एक बरें गोश्ट येयला कित्याक बाबा आमी पंपींग स्टेशन आमी सुरू केलें. कितें पंपींग स्टेशन हें नांव आतांच येवंक ना, आतांच जन्म जावंक ना पंपींग स्टेशन जाय म्हणून. हाच्या पयलीं म्हणल्यार 25 वर्सां पयलीं पायपलायन पण घातलेली, पूण विथआउट एनी नॉलेज कित्याक बाबा पंपींग स्टेशन जाय काय नाका. उलोवपाक काय न्हू, मोबायल घेतलो आनी उलयलो, भाशण दिलें, हें दिलें तें दिलें, तितून जायना काय. आमकां खबर आहा आमच्या वॉर्डान कितें प्रॉब्लम आसा तो आनी प्रत्येक आमचो प्रॉब्लम आमी आमदाराक सांगून आमी सुटावो करता. ह्या वॉर्डान आतां कितलींच वर्सां जालीं पंपींग स्टेशन ना म्हणून आमी ऑलरेडी 3 प्रपोज केल्ले, 2 कामां चालू आसा. आतां जे आमी आमदारान सांगलें जे आमी जाग्याचेर उबे आसा ते पंपींग स्टेशन तें जाय गरजेचें. कितें आमचे लोक सारके दुखावलेले आहा. 30-40 वर्सां जाल्यार आमी म्हणटा भारतीय जनता पार्टी आमचो हांगाचो हें म्हणून गट म्हणटा बीजेपीचो गट कळ्ळें न्हू. हो बीजेपीचो गट म्हणटकूच ह्या हितून भागान केन्ना काम जावंक ना. पूण जेन्नासून आमदार बाब धाडी सरकार येयला आनी हें कित्याक हें हितून तुका लिपोवपाची गरज ना. तूं आतां तेचेरूच उबो आसा, थंयसर परमिशन येवपाचें आसा. आमी खंय ना जाल्यार खंय प्रयत्न आमचो चालूच आसा बाबा ह्या लोकांक हांगासून सुटावो मेळपाक जाय. लोक म्हटल्यार भितर हांवूय लोकूच आसा. हांव चेअरपर्सन कावन्सिलर मागीर, पूण ह्याच एरियाचो हांव मनीस. आमकां खबर आमी हितूनसून कितलें हें केलां कळ्ळें न्हू. पूण लोकांनी हेचेर हेका फोन तेका फोन ते बायटी घेवन हें करपाचें काय एक्चुली गरजूय ना. आमी हांगा कन्झ्युमर्सान आमकां खबर आहा कितें आहा तें, आमकां खबर आहा कोण कोण सोडटा तें खबर आहा. पूण हांगा प्रॉब्लम कसो आहा, हांगा लोकां कडेन जागो ना टाके बांदपाक, सिवरेज सोडपाक टाके बांदपाक जागो ना. आमी जाणा 15-20 वर्सां पयलीं हांगा टोटल ते दुकर खाऊ संडास आसलेले कळ्ळें न्हू, लायनीक आसले उबे कळ्ळें न्हू. ते हांवें मोडून लोकांच्या घरांनी टॉयलेट दिले आमी. म्हणजे खंय तरी आमी हे सुरवात केल्या बाबा लोकांक सुविधा मेळपाक जाय म्हणून. आमचो प्रधानमंत्री मोदी सरूय म्हणटा बाबा हे स्वच्छ भारत, स्वच्छ हें सगळें बायलां खातीर टॉयलेट हें सगळें जावपाकूच जाय. आमचो प्रयत्न चालू आसता. पूण खंय ना खंय आतां आनी हेचेर पॉलिटिक्स करनाका म्हणटा. पॉलिटिक्स करपूच ना. पॉलिटिक्स म्हणजे कशें आहा, आपणाक इतले कॉल येयले, 100 कॉल येयले, 200 कॉल कोणाक कॉल येतले. हांव चेअरपर्सन, म्हाका येतले 10 कॉल येयले, तेतूनचे 5 कॉल आमच्या ह्या सायडीचेच कळ्ळें न्हू. हे बे आमी काय नको हांगा. आमकां खबर आहा परिस्थिती कशी ती. धान्या हॉटेला कडेन तुवें जाल्यार पयलें आसतलें एक एवरी पावसाक जे JCB घालताले ते क्लीन करताले आनी परत तें जाताले. पूण आयज खंय तरी मातशें तरी बरें दिसपाचे खातीर आमदारान कितें तरी केलां पळय तें फुलां तरी जाल्या पळोवपा सारकें जाल्या. फुडें ताचो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा, आमी तेच्या फाटीर रावपाच्या. कोणाक दिसता बाबा खंय चुकता जाल्यार तुमी डायरेक्ट आमदाराक सांगा. ते बायटी दिवपाचें, हें दिवपाचें, तें कुसोवपाचें, लोकांक फोन मारून आपोवपाचें, बायट घेवपाची तें सोडा. तुमी आसलेले तेतून ह्याच फिल्डान आसलेले ते हे उलयता कोण, लोक कोण उलयना. ह्या फिल्डान जे आसलेले 10-20 वर्सां पयलीं आसलेले तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. आमी तरी केलां कळ्ळें न्हू. आनी हें दिसता लोकांक. आमी म्हणटा फुटले रस्ते फोडले, हें फोडलें, पूण तेजें कारण कितें, तें बरें काम जावपाचें म्हूण रस्ते फोडले न्हू. सिवरेज लायन लोकांच्या घरांनी पावपाचें म्हूण रस्ते फोडले. ते रस्ते जाताले बरें कळ्ळें न्हू. हें पयलीं कांयच जावंक नासलें म्हणून लोकांक तें भडकोवपाचें आनी हें करपाचें आनी कांय ना. हांव पयलीं पावन सांगलां आमदार बरें काम करता. आमदारान सांगलां 5 वर्सां आपणाक दी, आपणाचो रिपोर्ट काड पळय आनी फुडल्या हाका जिखय कळ्ळें न्हू. आमी ते बंडलां मारून, भोपके मारून, हें दाखोवन तें दाखोवन आमी दारान लोकांचें येवचें ना. ओके. जेन्ना हेजो व्हडलो बोवाळ जाला कितें तुमची फायंडींग आसा जावं आयज तुमी पोल्युशन बोर्डाक आपयला कितें सांगूंक सोदता? ही म्हाका दिसता आमची 2nd काय 3rd इन्स्पेक्शन आसा आनी आमी प्रत्येक ऑथॉरिटीन हातूंत इनवॉल्व केल्ली आसा. म्हाका दिसता एक तरी सिवरेज आसूंक शकता, नाजाल्यार प्रायमा फेसिया पळोवपाक गेले जाल्यार ऑयल दिसता. पूण टॅक्निकली आमी ते मनीस न्ही फायंड आवट करपा खातीर त्या खातीर पयलीं सिवरेज डिपार्टमेंटान ताचे सॅम्पल व्हेलां, आज पोल्युशन बोर्डान ताचे सॅम्पल व्हेलां. आमी ऑफिशियली पुलीस कंप्लेंट फायल केल्या, डेप्युटी कलेक्टराक सांगलां की हाजो एक तर सोर्स फायंड आवट कर आनी सेकंडली हें कितें ताजे रिपोर्ट्स ह्या 2 दिसांनी येतकूच आमी ठामपणान कितेंय सांगूंक शकतले हें कितें तें. पूण
म्हाका दिसता कोणे तरी मिसचीफ ही केल्ली आसा. आमी पळोवपाक गेल्यार की हांगा हे सिवरेज पंपिंग स्टेशनाचें काम चालू आसा. हांगा ह्या शेता भितर आमी इतलीं वर्सां जालीं आमी तांकां खाद्य दिवन नाल्यार ट्रॅक्टर दिवन तांकां शेती करपा खातीर आमी तांकां प्रोत्साहन दिता. आनी अशें सगळें बरें जाता आसतना कोणें कितें मिसचीफ केल्या, कोणें कितें सॅबोटाज केला हें वेळूच सांगतलो तें हांव सांगूं शकना. पूण अशें पळोवपाक गेल्यार दिसता की हो एक जो प्रॉब्लेम आसा मिसचीफ कोणें केल्या पळय न्ही हो 20-25 वर्सांचो प्रॉब्लेम आसा. आनी हांगा मेजर प्रॉब्लेम कितें जाला, हांगा सिवरेज पंपिंग स्टेशन म्हणटा तेन्ना सिवरेज लायनी ना. आनी त्या खातीर आमी रोखडे निवडून येतकूच हांगा सिवरेज आतां आमी उबे रावल्या थंय पंपिंग स्टेशनाचें काम चालू आसा. हें आनी एक 6 म्हयन्या भितर तरी हें पंपिंग स्टेशन वर्स मॅक्झिमम तें काम कंप्लीट जातलें. ताच्या मागीर हे जे सिवरेजीचे प्रॉब्लेम्स आसा पळय कितें आज प्रत्येक जी बिल्डींग आसूं नाल्यार घर आसूं तांकां खंयच सोडपाक जागो नाशिल्ल्या कारणान तांणी खंय तरी तळ्यान सोडल्या, कोणें गटरान सोडल्या, कोणें नल्लान सोडला. त्या खातीर सिवरेजीचो प्रॉब्लेम आसाच. हांगाच न्ही जाल्यार पूर्ण वास्को भितर 7-8 ठिकाणी म्हणजे सिवरेजीचो प्रॉब्लेम आसा. म्हाका एकदां दिसता की आमी 30-40 वर्सां कित्याक करूंक शकले ना आनी हे सगळे प्रॉब्लेम्स एड्रेस कित्याक जावना. पुणून ताजेर फाटीं चड वचनासतना आमी 5 कडेन आमी पंपिंग स्टेशनां प्रपोज केल्ली आसा. 2 कडेन काम स्टार्ट जालें आनी एक 2 म्हयन्या भितर मायमोळे थंय पंपिंग स्टेशनाचें काम स्टार्ट जातलें. साईनगरान पंपिंग स्टेशन जातलें आनी कारवाड्यार अशीं 5 पंपिंग स्टेशनां ह्या टर्मान म्हज्या वयर येवपाची चान्सीस आसा. आनी हें जाल्ल्या कारणान मागीर सिवरेज खंय पळय रस्त्यांनी वता, नल्लान वता, तळ्यांनी वता ती बंद जातली. पळय सोर्सूच पयलो बंद करपाक जाय. सिवरेज खंयच्यान आयली, कितें आयलें तें आमी शोध काडटलेच. कोणें बाबा मिसचीफ केल्या, कोणें सॅबोटाज करपाचो प्रयत्न केला हें सगळें काडटलें. पुणून सिवरेजूच नाशिल्ल्या कारणान हो सगळो मेजर प्रॉब्लेम इश्यूज चड वाडिल्ले आसा. जो आमकां वास येता पळय सगळें आनी त्या खातीर आमी तळ्या पसून क्लीन केलें. बाकीचें सगळें काम हांव खरोखरच WRDक देव बरें करूं म्हणटा. मिनिस्टराक, ऑनरेबल मिनिस्टराक पसून देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक आमकां सपोर्ट करून. आज तुमी पळोवपाक गेल्यार वास्को भितर फ्लडींग ना. आज तुमी सगळे विज्युअल्स तुमच्याच माध्यमांतसून येतात. सगळे कडेन हांगा बुडलां, थंय बुडलां, थंय बुडलां. आनी वास्को जी पयलीं बुडटाली ती आसा आतां बुडना. TB कुन्ना चौक पसून काल म्हाका थंयच्यान फोन आयलो आनी ते सांगताले की इतले वर्सां प्रॉब्लेम जो आमचो पर्सिस्टंट आशिल्लो फ्लडिंगाचो तो हे 2 वर्सां आमकां ना. आनी ताच्या खातीर आमी तुका देव बरें करूं म्हणजे दीस इज हें कशें म्हणजे हे सगळे प्रॉब्लेम्स एड्रेस जावपाक जाय आशिल्ले. हे आतां आमी सगळेच हातान घेतलां आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फुडल्या पावसा भितर हे जेन्ना पंपिंग स्टेशन जातलें, पंपिंग लायन जातली तेन्ना ह्या भागांतले जे सिवरेजीचे प्रॉब्लेम्स आसा ते सॉर्ट आवट जातले आनी असल्यो ज्यो घटना आसा त्यो बंद जातल्यो. खंय तरी हांगा ऑयल आसा अशें दिसून येता कित्याक पोल्युशन बोर्ड मेंटेन करता कितें ऑयल आनी केमिकल्स ताजेर कितें म्हणून आमी पुलिसाक सांगलां, डेप्युटी कलेक्टराक सांगलां, मामलेदाराक सांगलां हें इन्वेस्टिगेशन करा आनी तांकांय बी खंय तरी रिपोर्ट जाय पडटलोच. सो रिपोर्टाच्या बेसिसाचेर सोर्स खंयच्यान हें आयलां आमी आमचे सोर्सीस लायल्या खंयच्यान हें कोणें कितें केलां मिसचीफ केला ती पळोवपाक आनी हें कळटकूच म्हाका दिसता हांव कौन्सिलरा कडेन उलयतालो ह्या वाड्या वयल्यान आनी तो सांगतालो की हो प्रॉब्लेम गेले 30-40 वर्सां पर्सिस्टंट आसा म्हणून. कोण तरी ह्या पावसा भितर ही मिसचीफ करता आनी कितें तरी सॅबोटाज करपाचो प्रयत्न करता आनी त्या खातीर तोय आपल्या परीन प्रयत्न करता आनी ताजेर ह्या 8-10 दिसां भितर कोणें हें केलां तें कळटलें. जळकी पण ती जळकी वाल सोडूंक ना मरे कोणें. जळकी वाल सोडूंक ना मरे.